भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30 हे सकाळच्या वेळार देवाची उतार बासोणी आज आमकां अशें म्हणटा. ह्या एका बासोणेचेर आज पातयेनी दवरून हो दीस आमी आराम करया कित्याक तो देव आमकां आज बुजयतलो देव जावन आसा. हांगा अशें म्हणटा की जेरुसलेमा धैर्य घे जेरुसलेमा धैर्य घे. आज कामाक वता आसतना हे मागणे तूं आयकोन आसाय जावं फो घरा बसून ते मागणे आयकत जावं फो खंयच्या राटावळेंत आसूनी आज देवाची उतार तूं आयकत जावं फो. हे उतार तुज्या जिवितान काम करूं दी. हे उतार दोंदरची तालवारी बरी तुज्या जिवितांत आज परिवर्तनाचें काम करूं दी. देवाच्या उतरान आमच्या काळजां मन दादोशीत जावं दी. देवाच्या उतरान आमच्या मुतींतली सगळी झाडाय नापयस जावं दी. देवाच्या उतरान आमकां वर्ती सगत मेळूं दी. सकाळच्या वेळा उतार म्हणटा की जेरुसलेमा धैर्य घे. जाणे तुका तुझे नाव दिले जाणे तुका तुझे नाव दिले. झरम्या प्रवाद्या पुस्तकांत 1:5 म्हणटा की तुझ्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आधी तुझ्या विशयांत कळीत असते तुझ्या विशयांत कळीत असते. तुझे नाव तो वळखतलो तुझे नाव तो जाणा ताणें तुका दिल्लें नाव जावन आसा. हांगा म्हणटा की जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बुजयतलो तोच तुका बुजयतलो कित्याक तूं बुजवणदार. आयजाय चॅप्टर 66 वर्स 13 म्हणटा की जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तसो तुजो देव तुजो रचनार तुजो बसनार आज तुजो हुस्को घेतलो तुजो रचनार तुका कंटिन्यू बुजयते आसा कंटिन्यू बुजयते आसा. हे चिंती नाकात कोण आमकां बुजोवंक येता कोण आमच्या आदाराक येता. साम 121 वर्स 2 म्हणटा की देव मात्र तुझ्या आदाराक येवंक शकता. देवाचो आदार खरो आदार. देवाची बुजवण ती खरी बुजवण. संसाराची बुजवण तात्कालिक मनशाचो आदार तात्कालिक. मनशान वयर उबारल्यार थोडोस वेळ कित्याक मागीर ताजो हात दुखता सकयल घालता. देवान वयर उबारले वयस जाला म्हज्या मोगाचेर खंयच्याच वस्तूक सकयल घालूंक जायना कित्याक देवाचो हात बळवंत देवाचो हात सक्तेच जावन आसा. त्या हातान म्हजें आनी तुजें नांव ताणें कांतयल्लें आसा.
त्या खातीर म्हज्या ताणें वयर उबारले वयसला ते कोणाच्यान सकयल घालूंक जायना वयर उबारतले लेगीत आज आमी पातळी दवरूंक जाय आज आमकां उंच उबारतले लेगीत आमी विस्वास दवरूंक जाय तो ओन्ली देव मात्र ताती हे घडी आमचे तोळे धांपया देवाक आज आमी अर्घा दिवया बापा तुका आमी अर्घा दिता बापा तुका आमी दिनवासता बापा तुका आमी होगळसिता बापा बापा तुझे रास पदवेची काकोतीची हर एक दिसा तू म्हजो मोग करना साय हर एक दिसा तू म्हाका राखोना साय हर एक दीस तू म्हाका सांबाळना साय त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर म्हज्या काळजांत हांव तुका अर्घा दिता हांव तुका वाकणटा हांव तुका दिनवासता मोगाच्या आज एक उतार आमी आयकत आसा मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 24 मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 24 इकडे वाचया आमी देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळता देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा आयकल्यार मात्र पावना आयकता आनी पाळटा आनी आज देवाचें आयकत आसतना वाचता आसतना आमची काळजां मनां परिवर्तन जावंक जाय जेन्ना पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरोवन शिकोवन दिता आसतना कितल्या लोकांच्या काळजांत उसो पेटला बरी जालो आनी आपआपल्या माय भशेन तांकां आयकशें जालें पवित्र आत्मो त्या सुवातेर काम करूंक सुरू केलें त्या खातीर म्हणजे ह्या दिसांनी देवाच्या उतराच्या बळवंत सक्तीचेर पातयेवंक जाय देवाची उतर दिवंक जाय पेल्याक देवाची उतर दिवंक जाय आज आमच्या घराब्याक कुटुंबाक सैरेदेरांक देवाचे उतार विस्तरून वचूंक जाय देवाची उतरां सकत आसा देवाची उतरां जीव आसा देवाची उतरां बळ आसा म्हज्या मोगाचेर देवाची उतरां आमचें जिवीत परिवर्तन जाता पातका सांगल्यार सुटका मेळटा देवाची उतरां सासणीक जिवीत म्हाका आनी तुका लाभता त्या खातीर देवान म्हाका आनी तुका आयच्या दिसा ह्या संवसारांत विसरून काडला मुखार वचया तो आपले घर खडपार बांदलेल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी पळय देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी तो पाळटा तो आपले घर खडपार बांदल्या एका बुद्धवंत मनशा बरी खडपार बांदल्या एका बुद्धवंत मनशा बरी म्हज्या मोगाचेर पळया कायनाचे आनी आबेलाचे जिवीत आबेलाचे घर ताणें खडपाचेर बांदलें खंयच्या फातराच्या खडपाचेर न्ही इवन फातर जावं तांबडे फातर जावं फुरो दुसऱ्या फातराचेर न्ही बावार्थ म्हणल्या खडपाचेर आबेलान घर बांदलें त्या खातीर ताणें बावार्थान तो जिवंक लागलो आनी ताची बली जे कितें देवाक ताणें दिलें ते मानवाली देव संतोश जालो खुशाल जालो कायनान रवेचें घर बांदलें इकडे पळया कायनाची तो मोसो रूप जालो मोसराद्वारे तो सकयल पडलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आबेला बरी आमचे घर आमी खडपाचेर बांदले जावंक जाय पळया म्हज्या जुजेचे आनी जुजेच्या भावांचे जिवीत पळया जुजेच्या भावांक जुजेर मोसोर आसलो जाल्यार जुजेन बावार्थ म्हणल्या त्या खडपाचेर आपल्या घर बांदल्या कारणा खातीर सगळ्या ताच्या पैणांत सगळ्या ताच्या कश्टांत सगळ्या ताच्या इराऱ्यांत देव जुजे सवय रावलो देव जुजे सवय मात्र न्ही म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरां देवान जुजेचे वर्ते काम केले इजिप्टाचो कारभारी जावं पावलो जुजे आज बावार्थाच्या बुन्यादीचेर तुजें घर बांदलें वयस जाल्यार तूं एक दीस एक वर्तो कारभारी जावं पावतलोय मात्र न्ही म्हज्या मोगाचेर बावार्थ म्हणल्यार बुन्यादीचेर आज घर बांदलें वयस जाल्यार सासणी जिवीत हांव आनी तूं जोड घेवन पावतल्या पळया म्हज्या मोगाचेर श्रद्धाक मेशक अबेदनगोचें जिवीत पळया बावार्थ म्हणल्यार बुन्यादीचेर बावार्थ म्हणल्यार त्या खडपाचेर तांचें घर बांदल्या कारणा खातीर रायाकी कांय करूंक जावना उज्याकी कांय करूंक जावना सगळ्या मुखार एक ग्रेट टेस्टमनी ती जावं पावली आज तूं आनी हांव लोकांच्या नदरे मुखार एक ग्रेट टेस्टमनी जावंक जाय त्या खातीर आज आमचें घर आमी खडपाचेर बांदूंक जाय परतून पळया हान्ना आनी पेनेनाची जिवीत पळया म्हज्या मोगाचेर हान्नान आपलें घर बावार्थ म्हणल्यार खडपाचेर बांदलें जे कश्ट देवाच्या मंदिरांत गेली देवाक उलो मारूंक लागली देवाचेर विस्वास दवरलो तिणें म्हज्या मोगाचेर तिका तिचे भितर आसले म्हज्या वांसडपण म्हणलें एक खत देवान कान उडयलें मात्र न्ही बावार्थान ती जिवंक लागली परत सामुएलाच्या मागीर देवान त्या भुरग्याचे देणें हान्ना फावो केलें पिनेनाची जितो मोसर आसलो त्या खातीर पिनेना कांयच करूंक जावना म्हज्या मोगाचेर आज आमच्या जिवितांत आमी बावार्थ म्हणल्या बुन्यादीचेर आमचें घर आमी बांदिल्लें वयस जालां कोण कितेंय करूं दी खंयच्याय तेमकां त्रास दिवं दी सतोवन दीत
अन्याय करू दीत, वाईट करू दीत. जांफ्रो तुमची भुरगीं आज कितें कलबलो जाला जांफ्रो देव तुमच्या सांगात आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां पळय म्हज्या मगच्यान Luke chapter 17 verse 5. Luke chapter 17 verse 5. इकडे वाचूया. एक पावटी धर्मदूत सोम्या लागी म्हणाले, एक पावटी धर्मदूत सोम्याला घेऊन म्हणा लागले की आमचो भावार्थ सडय. आमचो भावार्थ सडय. आमचो भावार्थ सडय. आमी असकर इवन म्हज्या मगच्यान कश्ट प्रॉब्लेम्स इराराय दंडुळणी आयल्या वेळा आमचो भावार्थ हालता. कोणी कितें म्हणल्या वेळार आमचो भावार्थ हालता. आमी दंडळटा म्हज्या मगच्यान मुखार वचया. सोम्यान तांकां सांगले, सोम्यान तांकां सांगले एक सासवाच्या काना तितलो भावार्थ तुमकां आसात जाल्यार सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ जर तुमकां आसा तर ह्या तुतीच्या रुखाक या तुतीच्या रुखाक तुकाच हुमटून कान दर्यांत वचून उबो जा. दर्यांत उबो जा म्हणले वय जाल्यार तो जातलोस. तो जातलो. हे तुतयेच्या रुखाक हुमटून तुकाच हुमटून काड आनी वच दर्यांत उबे राव म्हणलं वय जाल्यार तो जातलोस. तितलो आज सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ म्हणटा जेजू आसा. म्हज्या मगच्यान भावार्थाद्वारे असर आमी अनुभव करूया. भावार्थाद्वारे म्हज्या मगच्यान देवाचो ताळो आमी आयकून घेवयेत. भावार्थाद्वारे जायती कामां आमी करयात. म्हज्या मगच्यान आज भावार्थ आसा जाल्यार आमकां हर एकला भावार्थ आसा. आमकां गोत आसा कळीत आसा की आमकां जेजू आमच्या खातीर आयला, जेजू असर्या करता, जेजूच्यान आमी गुण जाता सगळें आमकां कळटा. सगळें आमकां कळटा. तांतूय देवसार म्हणटा कितें सायबा ल्हानता तूं क्रिस्तांव तुका नवो न्हय, तुका सगळें कळीत आसा. हे पर नवें न्हय. जेजू करता वय तूं तुजे इतल्या राव. जायते फुडें आमकां देवसार फुलयता आनी देवसार आमकां तेंते वळाक करता. त्या खातीर म्हज्या मगच्यान आज आमचो भावार्थ आमी वाडया. भावार्थान आमी घट जावया. कशें म्हज्या मन श्रद्धाक मेशा बेदीन तो गाय त्या गाय जाणा तरणाटे ते उज्यान उडयता आनी तांचो भावार्थ इतलो घट आसलो की ते म्हणटात की राया आमच्या देवाक उज्यांतल्यान निवारूंक जाता जाल्यार आमचो देव निवारतलो. ना जाल्यार आमच्या देवा खातीर आमी मरोंक की तयार आसतले. आमी फाटी पळोवचे ना. कित्याक आमी सकाळी दनपारां सांजेर आराधन केल्लो आमचो देव व्हरतो. आमी सकाळी दनपारां सांजेर आराधन केल्लो आमचो देव व्हरतो. त्या देवाक आमचें जिवीत आमी समर्पण दिलां. त्या देवा थंय आमी हंदवण आसा. त्या खातीर तो देव आमकां राखतलो. तो देव आमच्या सांगात आसतलो. त्या खातीर साम 121 वर्स 2 म्हणटा की हर एक आसा देव आमच्या आदाराक पावता. मोगाच्या न्हू भावार्थ आज भावार्थान घट जाले वय जाला सोमेची हर एक सकत आमी अनुभव करियेत. त्या खातीर हर एक एवकरिस्ताच्या मिस्र बलिदानान म्हज्या मोगाच्या न्हू जेन्ना उंडो मोडटा आसतना उंडो आसते मास जाता आसतना म्हज्या मोगाच्या न्हू वायन आसते रगत जाता आसतना जर भावार्थान त्या वेळा सोम्या हो उंडो आज तू मास करते असे हे वाईन तू रगत करते असे आज मुझे जीवित परिवर्तन कर. मुझे कुटुंबातले समस्या पयस कर. आज नवे जीवित मुझ्या भुरग्यांक लाभय वाईट तो निवार. जर एक उतर त्या वेळा मागशी वयसला वर्ते अजाप तुझे जिवितान त्या वेळार घडतले. त्या वेळा घडतले. म्हज्या मोगाच्या त्या खातीर हे क्रिस्ते बळवून सवरावा. हे गायनात देवाक आमी अर्घ दिवन हांगाचे दोन टेस्टमनी आमी आयकूया. तुवे संकलेवा सोलूंक शेतां चिन्ये दिसांनीया सोदून आसा तुवे संकलेवा सोलूंक शेतां चिन्ये दिसांनीया सोम्या जिवितवान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल. तूं सोम्या जिवितवान तुजेर पातिल्यान जैताचे मेल. अंकरान भरलेल्या ह्या उयकरान पापातां देवून आयलोय अंजेच्या काळजांनी प्रकाश मागून मतीचो अंकार नपयस केलोय. सोदून आसा तुवें संकल्लेवा सोलूंक शेतां चिन्ये
सोम्या जिविता वाट तुजेर पातिल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातिल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातिल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातिल्यान सैताचे मेळ. Praise the Lord, brother. देव बरो दिसता ब्रदर. पण सद्या देवाक देव बरें करूं म्हणटा. आयचो दीस म्हाका फावो केलो हें काम करपाक आनी हो दीस म्हाका पळोवपाक दिला म्हणून हांव देवाक आर्गां दिता. हांव म्हजी एक टेस्टमेंट दिता ब्रदर. हांवें पटिशन घायिल्लें तुका म्हाजी सॅलरी दिवंक ना म्हणून मॅडम 2 म्हयन्याची दिवंक नासली ब्रदर. मागीर म्हाका बायबला वयले वर्ड्स धाडली आनी हांव ते रिपीट करीत रावलें ब्रदर. आनी आतां म्हाका मॅडमीन सॅलरी दिल्या 2 म्हयन्याची कालूच दिल्या ब्रदर. देव बरें करूं ब्रदर. तुमचे साबार बेसांव घालूं ब्रदर तुमचे टिमीचेर आनी तुजेर आनी सगळ्यांचेर ब्रदर. हे म्हाका पयशे मेवले म्हणून म्हाज्या कश्टाचे 2 म्हयन्याचे म्हाका दिले ब्रदर सॅलरी. ते रिपीट करून तुजे देवाचे उतर. थँक्यू जीजस. थँक्यू मदर मेरी. देव बरें कर ब्रदर. गॉड ब्लेस यू ब्रदर. Praise the Lord. I'm speaking from Goa. I would like to give testimony of my grandson Darius, who had breath holding spell after 25 days of his birth, and doctor had said that it will take 5 to 6 years to cure. So I cried to the Lord and said, nothing is impossible with you, Lord. You can heal him within 5 to 6 days. Then I put a petition to Brother Prakash, and he gave me the word of God, and I repeated it several times a day with faith. And soon, within a month after praying, my grandson got healed completely. All praise and glory to God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you, Brother Prakash, and the entire team for keeping my grandson in your prayers. Hallelujah, hallelujah. आम्ही जण एकले ही भासोनी उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दट्टांचो बरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या दट्टांक तो जैतसो मुकुट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितालो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतालो. Praise the Lord. I would like to give my testimony for the favors received. I had sent petition for the following intentions. First intention for my friend for a suitable job who was out of job for more than 6 months. God has blessed her with a very good job in bank. Second intention for my husband to pass his medical test and get approval for employment visa in Oman. God has blessed him with a employment visa. Third intention for my driving license. I have passed the driving test and got my license. While I apologize for the delayed testimony, I thank Almighty God for His blessings and all the favors received. I take this opportunity to thank the team members of Divine Mercy Konkani Charismatic Prayer Group Bandra and all priests for their prayers. May God bless you all and keep you in His loving care. May the word of God be proclaimed throughout the world. All glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Thank you, Mother Mary, for your intercession. हाय हांव मेल्विन टेलीस मुंबय मिरा रोड तावन सांगता आसा. म्हजी टेस्टिमनी हांव हें सांगूंक आशेता की 2 दिसां पयले म्हजें बेळगांवाचें मेडिकल आसलें करूंक आनी हांवें
डिवाइन मर्सीच्या ग्रुपाक एक मेसेज धाडली की म्हजे मेडिकल एक बऱ्या तरान क्लियर जावन ताणें म्हाका आमकां वर्ड ऑफ गॉड म्हणलें उतर म्हाका धाडलें तें हांव वाचून आसलो आनी तें वाचले उपरांत म्हाका काल सांजेर म्हजे मेडिकलाचे रिपोर्ट आयले मेडिकल फिट म्हणून हांव डिवाइन ग्रुपाक तशेंच प्रकाश बाद्राक उपकार बावडटा आनी उल्हास पेटयता की थँक्यू सो मच प्रकाश ब्रदर आनी तांच्या टिमाक आर्गा तुका सोम्या जेजू होगळोक तुका सोम्या जेजू हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. इकडे आमचे दोळे दापया हात आमचे उक्ते धरुया. बाप्पा ह्याच दिसा आमच्या भुरग्यांक आमी तुज्या मुखार उबारता. बाप्पा आमच्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर. आमच्या भुरग्यांक बरी भलायकी दी लाभय. आमच्या भुरग्यांक तूं जाणवयान भर. आमच्या तरणाट्यां बाप्पा तुज्या मुखार उबारता. सगळ्या संवसाराचे तरणाटे पवित्र आत्म्यान भरून दी. सगळ्या संवसाराचे तरणाटे दैवीक शक्त्यान भरून दी. सगळ्या संवसाराचे तरणाटे तुझे कृपेन भरून दी. बाप्पा बाप्पा आज मागता हांव बाप्पा आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला पिडेन आसा कॅन्सर उळवळते आसा बाप्पा आज तांचेर दया दाखय बाप्पा. आज तांचे कश्ट परिहार कर बाप्पा. बाप्पा आज मागता हांव तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय बाप्पा. आज तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव बाप्पा. बाप्पा आज कोणाक कश्ट आसा पयशाचे कश्ट आसा काम ना रिणार आसा आज तुमचं वाट दाखय बाप्पा वाट दाखय वाट दाखय. हे सकाळच्या मागण्या आयकताले जण एकल्या भाव भयणीचेर आशिर्वादीत कर. तांची गरजो तांचे उण्यापण जसकत काय पयस कर. युट्यूबाद्वारे तुझे उतर ऐकत असताना सगळे तांचे अडकळे पयस आज कितें हाताक घाला ते काम पोंता पोंते मात्र न्ही संवसारांत ते जण एकले भाव भयणी भावार्थान जीव त्या कृपा बळ सकत लाभे म्हणून तुझे परतन मागता आमेन. मार्चच्या 15 तारखेतावन 17 तारखेपर्यंत मार्च 15 टू मार्च 17 सॅटर्डे अँड संडे सोनवार आणि आयतार आ लेडी ऑफ साल्वेशन चर्च दादर ह्या सुवातेर संजे 7 वरांतावन 9:30 वरांपर्यंत रितीर आसतले. रितीरेक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. मार्चच्या 16 तारखेर मार्च 16 सोनवार सॅटर्डे ज्ञान आश्रम अंधेरी ईस्ट ह्या सुवातेर सकाळी 9 वरांतावन संजे 4 वरांपर्यंत रितीर आसतले. या व्हडा संख्यान आणि जेजूची दैविक सकत अनुभव करया. मार्चच्या 16 तारखेर मार्च 16 सेंट ट्रिजास चर्च बँड्रा वेस्ट ह्या सुवातेर नाईट विजिल 7 वरांतावन मिडनाईट 12 वरांपर्यंत आसतले. एकामेका सांगा आणि सोम्या सांगाता एक रात खर्च करूंक व्हडा संख्यान येया. 7 सोनवारा 7 सॅटर्डेज आमी नाईट विजिल चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर दवरून आसात. मार्चच्या 16 तारखेर सॅटर्डे सोनवारा जावन आसा 7वें सोनवाराचे नाईट विजिल राती 11 वरांतावन सकाळी 5 वरांपर्यंत 4 वरांतावन 5 वरां मीस आसतले. ह्या नाईट विजिलाक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. येया आनी सोम्या सांगाता आमी एक रात खर्च करया. ह्या करेस्मान जावची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव अरुण कुवेट तावन म्हज्या दोगा भुरग्यांची साक्ष दिवंक संतोश पावता. साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्याक देवा कडेन बक्षाण मागता. म्हज्या 7 वर्सांच्या दुयेसो काणदूक आनी म्हज्या 5 वर्सांच्या चरक्या भुरग्याक सोण्ण ताप येतालो. आमी डिवाइन मर्सी ग्रुपाक मागणें विचारलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें आमी सदांय पातयेणेन आनी धैर्यान मागण्या वेळार आनी टायम आसतना उसारलें. आतां म्हज्या दुयेसो काणदूक गूण जाला. तशेंच म्हज्या चरक्या भुरग्याचो तापूय गूण जाला. तशेंच आमच्या कुटुंबाक साबार उपकार मेळ्ळ्यात. तशेंच देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. इतलें व्हडलें आजब केल्ल्या आमच्या धनिया देवाक हांव काळजातावन अर्गां दितां. आनी आमच्या भुरग्यां खातीर आनी सगळ्या संवसारा खातीर मागच्या डिवाइन मर्सी ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक तांच्या मिसांव कामांत देव दराळ आशिर्वाद आनी बरोवन दी. आमेन. हांव हॅन्सल ऑलिवेरा मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हज्या डॅडाची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हाका बरी शिकप दिवच्याक आनी आमकां स्वंत घर जावच्याक डॅडान इस्रायल वचूंक 2021 ट्राय केलें. 6 म्हयने भितर विजा आयली आनी सगळे पयशे भरले. पूण उपरांत ती विजा फेक म्हूण कळ्ळें. तवड आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी
कंटिन्यू ते रिपीट करूंक सांगले. तशे 8 म्हयने भितर बांदलेले पयशे पाटी मेळ्ळे. उपरांत दुसरी एक विजा आयली. तांचोनी मस्त प्रॉब्लेम्स आयले आनी वसूंक जायना म्हूण आमी चिंतले. पूण आमी देवाचेर भरोसो सांडूना. अशे डाडा 2023 इस्रायल पावलो. आतां थंय बरे करून काम करून आसा. देवान आमच्या कुटुंबांत येदे व्हडा अजाप केल्ल्याक देवाक आमी अर्घा दिताव. आनी आमचे पसत मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया हालेलुया. हांव विवल दुबयतावन उलयतां. हांवें म्हजें काजार बऱ्या तरेन जावचे खातीर डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल्लें आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचें उतर वाचूंक दिल्लें. तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाचें सदांय सांगून आशिल्लें. त्या दिसांनी सदांय पावस येतलो तरी आमचें काजार कसलीच अडखळ नासतना बऱ्यान जालें. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. ताका होगलीक आनी स्तुती जावं. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. देव बरें करूं. Hi, I'm Dinah from Thane. I want to give my testimony for the miracle and the mercy that Jesus has done on me. Last year I was suffering from this periods problems. I used to get it very often. I was really tired of it. I was not getting a way out of it. I was showing doctors but nothing was helping me much. Doctor had also advised me for hysterectomy, which I didn't want to do as I am very weak. And then I had sent prayer request to Brother Prakash and group, and after continuously praying and with their prayers I have come out of this problem. I have not got my periods for the last 4-5 months. I really thank Jesus from the bottom of my heart. I really want to thank Jesus for all his mercy and in many other ways that he has helped me. All glory, honor, praise and thanks to you, Lord Jesus. Also, all my prayers to Brother Prakash and group for this continuous efforts. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.